Locals from Panem have issued a firm ultimatum to the government demanding that the Tue hospital be linked to Goa Medical College only after all medical facilities and OPDs are made fully functional. The agitators have sought a written response from the government by January 27, warning that they will launch an indefinite hunger strike from January 28 if their demands are not addressed. पण आम्ही आमचे जे कमिटीक जे दिसले थोडे गोष्टी की थंय कितें तरी थोडें कन्फ्युजन आसा. सकाळीं जे एक नोटिफिकेशन तांच्यांनी जे घातलां की अकॉर्डिंगली तुजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान हाची जे कितें नेसेसरी एक्शन घेवपाक जाय ती तेंच्यांनी घेवची. पण थंय खंयच अशें मेन्शन केल्लें ना की बाबा GMCचो रोल तातूंत कितें आसतलो किंवा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा ताचो रोल तातूंत कितें आसतलो हें आजून तेचेर क्लियरिटी जावंक ना. सो हो आमकां एक तातूंत एक थोडो कन्फ्युजींग पार्ट जो आमकां आमच्या निदर्शनाक आयला तो आमी तुमच्या फुडें मांडटा. तर त्या संदर्भानूय हेल्थ मिनिस्टरान ताच्या संदर्भान क्लियरिटी मातशी दिवची जेणे करून आमचे कमिटीक आनी लोकांकूय ताच्या संदर्भांतलो जर कितें दुबाव आसा जाल्यार तो दुबाव पयस जावचो. त्याच प्रमाणे तातूंत जो स्टाफ आसतलो मेडिकल स्टाफ आसूं सपोर्टिंग स्टाफ आसूं पॅरामेडिकल स्टाफ आसूं हो स्टाफाच्या संदर्भात सुद्दां आमी परत परत तीच मागणी करता की ते लोकल जे एलिजिबल कॅन्डिडेट्स आसा तांकां थंय प्रिफरन्स दिवचो अशी आमची मागणी आसा. आनी हें हॉस्पिटल GMC लिंकूच जावपाक जाय आनी ते 100 बेडेड जी फॅसिलिटी GMCन मेळटा तीच फॅसिलिटी हांगा मेळपाक जाय. आनी त्या संदर्भान आमची एकूच मागणी आसा की ते घाई गडबडीन सुरू न करता 3 म्हयनेचो टायम तुमी घेतलेलो आहा एज पर टेंडर प्रोसेस बाकीचे सगळे डिटेल आमचे कन्व्हेनर तुमकां सांगतले. ताका लागून 3 म्हयने तुमचे जे टायम पिरियड आसा प्रोसेसींग करपाक जे टेंडर ओपनिंग म्हाका दिसता आयज काय फाल्यां कितें तरी आहा तेंचें टेंडर ओपनिंग हे सगळे गोश्टी तुमी करात जाय जाल्यार आनी ग्रेस 1 म्हयनो घेवन ते सगळे हॉस्पिटल सारके व्यवस्थितपणे फूल फ्लेज हॉस्पिटल सुरू जावचें अशी आमची इच्छा आसा. आतां नोटिफिकेशनाच्या संदर्भात थोडे लोक कोण तरी मिसगायड करता की जालें मरे हॉस्पिटल सुरू जालें नोटिफिकेशन काडलें म्हणून हॉस्पिटल सुरू जावंक शकना. आतां ह्या संदर्भात जर कोणाक क्रेडीट घेवपाचें आसा जाल्यार तेंच्यांनी क्रेडीट अवश्य घेवचें आनी ते क्रेडीट घेता आसतना सुद्दां ह्या हॉस्पिटलाच्या संदर्भात तांच्यांनी CMA कडेन किंवा आरोग्य मंत्र्या कडेन कितें कितें पत्र वेव्हार केला तोय मातसो तुमकां पत्रकारूय दाखोवचो आनी आमकां लोकांकूय दाखोवचो जेणे करून कळटलें की आमी तांकां धन्यवाद म्हणपाक आमकां बरें जातलें की बाबा हेंच्यांनी ह्या हॉस्पिटलाक लागून बरेचशे प्रयत्न केले. तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर हाचे सयत 18 जाणांची सुमार सायनी आसा. ते ऑर्डर जी जाल्ल्या ज्यो 18 ऑफिसर आसा 19-20 सायनी आसा ह्या लेटराचेर आनी ताच्या उपरांत ती ऑर्डर जाल्या. ती ऑर्डर जाल्या उपरांत कन्सल्टंट नेमलो तेंच्यांनी आनी कन्सल्टंटान ती तांकां जितल्यो फॅसिलिटी जाय त्यो फॅसिलिटी थंय प्लॅन केल्यो आनी त्या प्रमाणे ती बिल्डींग बांदल्या. आयज जर तुमी बिल्डींग उबी आसा ती पळयत जाल्यार त्या प्लॅनार जे फॅसिलिटीज तांच्यांनी सांगलेल्यो त्यो एका रुमाचेर एका जाग्यार त्यो तेंच्यांनी टॅग मारलेले आसा. म्हणजे जे कितें हॉस्पिटलाक जे लागता ते 2013-14 तेन्ना प्लॅन जाल्ले म्हणटकूच ताका जे डॉक्टर जाय कितें जाय ती तेन्ना सँक्शन आसा तेजी. नाजाल्यार ते हॉस्पिटल ते कोणी सांगलें कन्सल्टंटाक की हे हांगा फॅसिलिटी ऑर्थोपॅडीक गायनोकॉलॉजी हे ते सगळे आसा ते थंय ताका प्लॅनार कोणी घालूंक लायले सरकारान घालूंक लायले. म्हणटकूच सरकाराक तेन्ना खबर आसा की हांगा फॅसिलिटी कितें दिवंक जाय त्यो तेन्ना म्हणटकूच आतां त्यो फॅसिलिटी तुमी दिवच्यो. जर तुमचे कडेन एक टायम जायना जाल्यार त्यो फॅसिलिटी क्रिएट करच्यो आमकां फूल प्लॅन दिवचो आनी मागीरूच ते सुरू करचे. आतां सुरू करता आसतना ते GMC लिंक कितें ती फॅसिलिटी जी बांदलेली आसा ती GMCच्या अंडर चलपाक बांदलेली आसा. टोटल मॅनेजमेंट अंडर डीन ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज. आतां ते नोटिफिकेशन काडला तेजेर मेडिकल कॉलेज आसा GMC आसा आनी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा तांचो रोल कितें तो क्लियर ना. आतां कोण थंय इन्चार्ज आसतलो GMC इन्चार्ज आसतलो काय डायरेक्टर ऑफ हेल्थ इन्चार्ज आसतलो थंय कितें इश्यू जाल्यार कोणाक कन्सल्ट करप. मागीर डायरेक्टर ऑफ हेल्थाचो मनीस GMCच्या तेंचे स्टाफ आसा तेंचे आयकतलो काय ते कन्फ्युजन आसतलें. हे क्लियर कन्फ्युजन आसा ते क्लियर जावपाक जाय. तेजे खातीर आमची जी मागणी आसा ती अशी आसा हे जे हॉस्पिटल आसा ते GMC अंडरूच जावपाक जाय. आमी GMC लिंक म्हणटा ते मॅनेजमेंट अंडर GMC. मागीर तुमी हेल्प कोणाची घेवंक जाय ती दुसरी गजाल
आनी तेजे पयलीं तेंच्यांनी क्लियर करचें की नोटिफिकेशन काडली एक बरी गजाल, पूण तातूंत क्लियर जावपा जाय. तांच्यांनी म्हटलां की सेपरेट ऑर्डर काडटले, पूण ती ऑर्डर येवपा जाय, तांची रोल कितें हो क्लियर जावपा जाय. आनीक ते फूल फ्लॅज हॉस्पिटल आसपा जाय, क्लिनीक न्ही. ओपीडी चालू करून ते क्लिनीक जातलें. ते क्लिनीक आमकां नाका, ते हॉस्पिटल बांदलेलें आसा म्हणटा ते हॉस्पिटल चालू जावपा जाय. आनी एम्प्लॉयमेंट प्रायोरिटीज त्यो इलिजिबल कॅन्डिडेट्स आसात तांकां मेळपा जाय. आनी तुवें हॉस्पिटल तें नांव आमी एक नांवूय तांकां सुचयता, तुवें हॉस्पिटल रिसर्च सेंटर अंडर JMC हें त्या हॉस्पिटलाचें नांव आसचें अशें आमकां दिसता. ताजे उपरांत गोवोरमेंटाक आमी एक विनंती करता की तांच्यांनी स्टँड, तांचो जो स्टँड आसा हेजेर जे आमचे मागणी आसा तेजेर ताजो स्टँड 27 जानेर 2026 पयलीं क्लियर करचो. कितें स्टँड आसा तो. तर आमकां दिसता की ते 30 तारखेच्या उपरांत सुरू करतले, 30 तारखेक सुरू करतले म्हणून. आनी चडशे थंय शिफ्टिंगूच जातलें आनी क्लिनीक सुरू जातलें, म्हणजे OPD सुरू जातल्यो. त्यो आमकां नाका. तेज्या खातीर तांचो स्टँड कितें आसा तो सुरू 27 तारखेच्या पयलीं क्लियर करचो. जर हे जायना, 27 तारखेर जायना जाल्यार 28 तारखेसान फास्ट टू डेथ हो आमी सुरू करतले. हे तेन्नाच्यान आमरण उपोशण हे 28 जानेर ह्या दिसा सुरू जातलें.